साम पावलान रोमाघरां बरयल्या पत्रांतले वाचप. तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतेल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाबाना. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा उद्देशी जीव दितल्या आत्म्याच्या कायद्यान फातकाच्या आनी मरणाच्या बांदपासांतले तुमकां निवारल्यांत. मनशा सायबाचे अस्कत काये वरवीं नियमशास्त्रान करूंक असाध्य जाल्ले ते देवान केले. फातका खातीर एक बलिदान जावच्याक फातकी सायबात असले सैब दिवन धाडलेल्या आपल्याच पुता मारिफात मनशा सायबांत राज्य करतेल्या फातकाचेर ताणें अपराधाचे फर्मान मारले. रक्तामासा प्रमाणे जिये नासतना आत्म्या प्रमाणे जियेताली आमी नियमशास्त्राचे नितीक सरी जाल्ल्या शर्तांक पुर्ती खाल जावचे खातीर ताणें अशें केलें. रक्तामासाक खाल जावन जियेतात ती रक्तामासाचे अपेक्षे प्रमाणे जियेतात. आत्म्याचे पदवे खाल जियेतात ती आत्म्याचे अपेक्षे प्रमाणे जियेतात. रक्तामासाचे अपेक्षेचो फळ मरण, आत्म्याचे अपेक्षेचो फळ जिवीत आनी शांती. कुडीची अपेक्षा देवाक विरोध, देवाच्या कायद्याक ती खाल जायना आनी खाल जावंक निसायकी तिचे वरवीं साध्य ना. ह्या पासत रक्तामासा खाल जाता ती देवाक मानवानात. देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तामासाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात. आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड फातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण सोडला देखून आत्मोच तुमकां जीव दिवपी सकत जाता. तितलेंच न्हय, जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उद्देशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. देवाचे उतार हे. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. त्याच वेळार थंय हजर असलेल्या पैकीच्यांनी थोड्या गलिलेया घरांची खबर सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जिविशी मारयल्या विशयांतली खबर ती. तांकां झाप दिवन तो म्हणा लागलो, त्या गलिलेया घरांक तसले भोगूंक मेळ्ळे देखून हेर सोमेस्त गलिलेया घरा प्रास ते चड फातकी म्हूण तुमी चिंतात वे? बिलकुल न्हय. हांव तुमकां सांगतां, फाताक रडोवन तुमची जिणी बदल्ले करीत तुमी सोमेस्त तांचे बरेच नास जातल्यात. सिलोयेंत तोर कोसलोन पडून 18 जण मेल्ले. जेरुसलेमांत असलेल्या हेरा सोमेस्तां प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हूण तुमी चिंतात वे? बिलकुल न्हय. हांव तुमकां सांगतां, फाताक रडोवन तुमची जिणी बदल्ले करीत तुमी सोमेस्त तांचे बरेच नास जातल्यात. उपरांत जेजू तांकां ही वपा सांगी लागलो. एक मनशान आपल्या धाका मळ्यांत एक अंजुराचो रूख लायिल्लो. तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकय मेळ्ळें ना. देखून मळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो, पळय, 3 वर्सां जावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येता, पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना. देखून तो खातर घाल. धरणीक कित्याक ताणें भार दिवचो? तवळ मालीन म्हणलें, धन्या, आनी 1 वर्सभर तो तसोच सोड. हांवें ताचें मूळ सोडोवन सारें घालतां. मुखारी ताणें फळ दिल्यार दिलें, नांतर तो खातर घाल. देवाचे उतार हे.